शायद मी बोरी आहाय न्हू चोय आतां मी मिसासोन येयलें आनी आतां कोत्ता हांव डोसा कोत्तोलें ओके चोयल्या जाली रायस डोसा रेसिपी चोयाय आनी आतां चोय शेनोन आहा मॉर्नींग मोर शेनोन आनी आमगे मातशें घरा कोका आम चलोता तेका लागून मातशें डिस्टर्बन्स येतोलें भायल्यान थोडे विडियो क्लिपींग शेर कोता चोयल्या जाली कालम भायर सोलोली शेनोना केंस काडली कोण हाडले आनी मेंका आम चलोत न्हू तेका लागून चड गो तें गोरू मेण आवाज येता सारको ओके आतां हांव स्टार्ट कोता डोसा करपाक चोय येगेर सगळे जांचे आतां येयलां बाबागेर पार्लरां केंस काट करपाक बाबाले चोय पार्लर तेंग गेलो डोसा करपा न्हू 1 कप हे सुरय तांदूळ गेले आनी चोय ही उड्डान दाल ओके चोय आनी मेथी घालता आनी फुगो घालून दवरता ओके अशें करून मिक्स करता आनी हितून हांव थोडीशी हें घालता मेथी 1 टेबलस्पूनां ओके आनी बरें वॉश करता आनी फुगो घालता आनी दवरता अशें करून फुगो घालून दवरल्या ओके ओवर नायट देखून दवरूं जाता ओके हांव सर हें आतां दोत्तें आनी मागीर सायसा कोत्तोलें आमी खावपाक चोय आतां मगे फुगोलें आतां न्हू हांव तें ग्रायंड कोता ओके मगे बॅटर रेडी जालें आतां हांयें हिंग न्हू फ्रायींग पॅन दवरलां आनी तें बरें गरम केलां आतां हांव तें घाता एक एक कोकून आं चोय हांव हितून सॉल्ट घाता हें बॅटरां ओके 1/2 टेबल स्पून सॉल्ट घायल्या आनी तुमी बॅटर कितू तीक पातोड जाय तें चोयन करपाचें हांवें चोय इतलें दवरलां अशें करून ती ऑयल घायली न्हू आनी अशें करून खायली स्प्रेड केली हांव चोय हितून न्हू हें बॅटर घाता अशें करून चोय हांव तानी घायलें तशें करून हांव ओके चोय अशें करून काडा येतलो चोय अशें करून बरें जालें तें आतां अशें करून चोय बरें कुरकुरीत जाता अशें करून ओके चोय डोसाचें म्हगेलें हें आनी आतां हें चोय काल मशरुमां हें केलो न्हू ग्रेवी उलो ती घालून आमी हाता चटणी बी देखून करपाक जाता हांव नाल्लाची केन्ना दाखयता नाल्ला चिटण्यानी चोय मुगे ब्रेकफास्ट चोय आतां आमी ब्रेकफास्ट कोत्ताय चोय आतां आमगे चा बी जाली आनी न्हू आतां हांव तुमकां हें सांगूं सोदतालें थोड्यां न्हू प्रोब्लम जाता हांवें मुगे घर दाखयल जाल्यार वो कितें अशें करून दाखयल जाल्यार हांव नको कित्या तें म्हाका खबर ना हांव मुगे रावता थिंग हांव मुगे घर दाखयतोलें न्हू हांव खूंय रावतां आनी कितें तें मुगलें घर न्हू एक पाट काजार जालें तें मुगे घर पर्सनली म्हाका मॅसेज बी घान अशें करून सांगता कित्या दाखयता घर पर्सनली युट्यूबाचेर दाखोवं सांगना पूण तो मनीस चोयता आसतलो तें म्हाका बरो दिसना अशें करून जायतें तेणें हें केलां आनी दुसरें म्हळ्यार हांव न्हू म्हगेलें घरां कितें कोत्तें शॅर कोत तुमकां कळ्ळें ओके हांव अशें करून म्हण हांव व्हडलें प्रोफेशनल कूक जावं हांव व्हडलें हें म्हूण हांव सदां ल्हान आनी हांव ल्हानू आसतलें म्हाका व्हडपण ना हांव नको लोक कित्या बेश्टो फुडपण कोता आनी कितें म्हाकाय समजना हांव तेंकां सगळ्यांक देवा कडेन भेटयतलें म्हळ्यार अशें करून नाका जालो कमेंट्स बी घायनाकाय आनी दुसऱ्यांकलोय पीस आवट हें करून नाकाय सुसेग पेड्यार करून नाकाय हांव नको कित्याक कोत्ताय म्हूण कितें अशें प्रोब्लम म्हूण सगळ्यांनी करपा जाता तुमी कोराय तुमगे घर दाखोवया तुमी वयता जेयता खाता कितें कोताय तें कोराय आमकां प्रोब्लम ना आनी आमगे गोंयकारां वयर सोरपाक हॅल्प कोराय ओके तशें करून हें ना कितें सोकलां उडोवपा शिरीपणांत जायतो लोक आपल्यागे एका भायलो लोक पळय आनी तें गोंय येवन काम कोता ते एकमेकल्या वयर काडटाय ना आतां फाटीं आनी एक सांगलो हांवें म्हाका पुतपुतू सांगपा नाका बेश्टें हें कोताय बेजार कोताय तकली जायत दीस जालें हो म्हाका हें येयलोलो म्हणल्यार हांव सांगूं सोदतालें म्हणजे टायम घेवन सांगतो म्हणलें टायमूय मेण आसलोलो आमी बी बिजी तुगे घर कित्याक दाखयता आनी हें हें मुगे घर न्हू मुगे घोवा प्रोब्लम ना आनी मुगे सासपाकूय प्रोब्लम ना जाल्यार दुसऱ्या प्रोब्लम आसपाक शकना न्हू कित्याक करपा जाय म्हूण खबर ना म्हाका अशें करून आं सगळे युट्यूबर्सां सोदतायताय पोत पोतून इरिटेट कोत्ताय
हांव बेजार जालो ना म्हणल्यार हांव सांगता नेक्स्ट टायम अशें करून कोन्न नाकाय कमेंट कोन्न नाकाय हांव होरें स्ट्रीक एक्शन घेतलें हांव एक पाट सांगलोलें हांवें पोतून म्हाका तें कोता येना तूं कोणू जावं मुगे नेबर जावं कोणू जावं बरे भाशेन चोयताय चोया न्हू मोटिवेट कोराय डिमोटिवेट कोन्न नाकाय दुसऱ्या आनी हांव कितें कोत्ता तें शेर कोता आम कितें व्हडलीं कूक कांय न्हू न्हू आं आम घरां कितें कोत्ताय तेश कर कोता मुगे कुकींग मुगे पोरमोणें हांव कितें कोत्तें आं लायक जाता जाल्यार चोवपाचें शेर करपाचें तितू कितें हांव ओके रागा जायना काय आनी हांवें कोणा तेश कोन हें केलो ना कोणाक कमेंट केलोलो कोण म्हाका पर्सनली केलें तें मनशां सांगिलां ओके दुसरे पाट कोन्न नाकाय ओके टील देन बाय टेक केर लव यू ऑल